नमस्कार, हांव दीप्ती काकोडकार. गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रुमान तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. तर दिसभराच्यो म्हत्वाच्यो जो घडणुको आसता तांचो नियाळ घेवन आमचे सब एडिटर्स आसात सज्ज. तर जाणून घेवया आयच्या दिसाच्यो म्हत्वाच्यो खबरो. तर आमी पयलीं या आमचे सब एडिटर रश्मी नरसे आनी ताजे कडल्यान जाणून घेवया म्हत्वाची अपडेट. तर रश्मी, आयज तुजे कडेन खंयची म्हत्वाची अपडेट आसा? दीप्ती, आयज खूप जो सदीस बोवाळ आनी चर्चेचो विशय ठरता दर पर्यटन हंगामान. फायनली आयज शेकां खातीर गोवा गव्हर्मेंटान तेंच्यांनी अप्लाय करचें अशें कळीत केलां आनी तेचे तारीख दिल्या 27 ऑक्टोबरा मेरेन जे शेक ओनर्स आहा तांकां अर्ज करपाक मेळटलो शेक घालपा खातीर. नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा अशे दोन पट्ट्यांनी हे शेक वितरण जाता. सो नॉर्थ गोवान 254 शेक्स असतात आनी सावथ गोवान 105 शेक आसात. सो टोटल अशें मेळोन सगळे 359 शेक्स गोंय सरकार म्हणजे गोंय सरकाराचे पर्यटन खातें जें आसा तें अलॉट करता. सो ह्या फावट हो प्रोसिजर कळाव जाल्ले आनी ह्या प्रोसिजराक खूब बोवाळ जालो व्हडलो. शेक ओनर मायकल लोबोक मेळोन CMा कडेन मेळ्ळे, हो बेगीतले बेगीन सुटावो करा विशय असोय सांगलो. सप्टेंबर म्हयन्या मेरेन खरें शेक घालून जावपाक जाय, पण आतां ऑक्टोबर ऑलमोस्ट सोंपलोच म्हणूं येता, कारण आयज आमी खंयच्या तारखेन आसा, ऑलमोस्ट 19 तारखेक, रायट. सो आजून तें जावंक ना. सो तेंचो आमचो वेवसायाक लॉस जाता अशी एकंदर सगळी पर्यटन मळा वयले शेक ओनर जे जाळवणदार आहा तेंची मागणी आसली आनी फायनली आयज सरकारान सांगला की तुमी बाबा शेका खातीर अर्ज करूंक शकता. सो 27 ऑक्टोबरा मेरेन नॉर्थ गोवान गोंयच्या पर्यटन भवनान तुम्ही जे नॉर्थ गोवाचे जे शेक ओनर आहात तेंच्यांनी अर्ज करचो आनी सावथ गोवान मडगांवां माथानी साल्दाना कॉम्प्लेक्स आहा थंय करचो. आतां 3 तारखेक म्हणजे 3 नोव्हेंबराक लॉटरी पद्दतीन हे शेक अलॉटमेंट जातले अशें सरकारान कळीत केलां. सो ही गोंय जेन्ना आमी म्हणटा टुरिजम सेक्टरांतली ही म्हत्वाची बातमी. सो शेक ओनरांनी नक्कीच हेचेर लक्ष दिवचें आनी गोंय पर्यटन खात्याची जी वेबसायट आहा तेचेर हे विशीं सविस्तर म्हायती आहा, तुमी थंय वचून त्या मेन पेजीचेर तुमकां सगळी सविस्तर म्हायती मेळटली. दुसरो जो विशय आहा जो म्हत्वाचो, कितें आसा जाणा, आतां आमी मॉडर्न जाल्या, आमी डायट थोडे फॉलो करना, आमचे जे नैसर्गीक जे डायट आहा ते आमी फॉलो करना, जाय ते भायल्यो वस्तू खाता, फास्ट फूड खाता. जावं आतां आमचें अशें काम जालां की आमचें डिप्रेशनूय वाडलां, 9 to 5 जॉब उरोंक ना बेजिकली गोंयान सुद्दां. सो अशा वेळार कितें जाता, डिप्रेशन वाडटा, जावं तुजे फॅमिली कडेन कॉन्टॅक्ट उरना, त्यामुळे तें डिप्रेशन, तुजो फॅमिली तुजे इन टच तूं उरना. सो चिंता वाडपाक लागल्या, भुरगीं स्कुलान सुद्दां भुरग्यांक शिक्षणाचो ताण येता. अशा पद्दतीन गोंयान ताणांची जी दुयेंसां आहा, ताणा खातीर जी जाता, स्ट्रेस म्हणटात, सो ही दुयेंसान वाड जाला, हे सगळें गोंय सरकारान लक्षांत घेतलां आनी तेच्या खातीर स्पेशल सुमार 1 मिनिट हांव तुमकां एग्जॅक्ट हें सांगता. GMCन एक सायकॅट्रीक विंग सुरू करपाचें थरयलां. बाय 2024 ते कंप्लीट जातले विंगाचें काम आनी तेच्या खातीर 96,000 स्क्वेअर मिटर जमनीन हो येदो व्हडलो प्रकल्प उबो रावता. सो आनी तेच्या खातीर सरकार 105 कोटी रुपया खर्च करतले आनी हे खरेंच आयच्या काळान म्हणजे जी दुयेंसां थोडी दिसतात पण जी दिसना त्या नजरेंतल्यान पळयत जाल्यार हो सायकॅट्रीक विंग खरोच म्हत्वाचो थारतलो. सो ह्यो 2 म्हत्वाच्यो बातम्यो तुमकां आयज आमच्या 7च्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटल्यो. तुमी नक्की पळयात आमचे गोमंतक टीव्हीचे 7 PM बुलेटिन. येस दीप्ती. थँक्यू रश्मी. खूब म्हत्वाच्यो 2 अपडेट्स आमकां रश्मीन दिल्ले आसा. तर आतां आमी या आमचो स्टार एंकर गौरीशा कडेन जाणून घेवया आयची म्हत्वाची अपडेट. गौरीश, सांग. काल सांगे प्राथमीक भलायकी केंद्रात अशी एक घडणूक घडली की एका एक्सिडंट जाल्ले बायलेचेर मोबायलाच्या फ्लॅशाचेर मोबायलाच्या उजवाडात ऑपरेशन करता हो व्हिडिओ बरोच गोंयान व्हायरल जालो. आनी गोंयचे भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे म्हणटा की गोंयचो हेल्थ मॉडेल जो आसा तो देशाचो हेल्थ मॉडेल आसा, म्हणून लोकांनी खूब टिका केली की अशा तरेन तुमी ऑपरेशनां कित्याक करता. तेजेर सांगेचो थळावो आमदार मंत्री सुभाष फळदेसायान प्रत्युत्तर दिलें की हे जखमी बायलेचेर समज लायट वता जाल्यार ते लायटीच्या येवपाचो वेळ पळोवपाचो वाट पळोवपाची काय बेगींतल्या बेगीन उपचार करपाचे अशें म्हणून ताणें प्रत्युत्तर दिलां. सो हेजेर सविस्तर बातमी आमच्या आज 7 PM बुलेटिनान आमी तुमकां दाखयतले. त्याच बरोबर मडगांवां एक अशी घडणूक घडली की जशी की बिहारान बीन गोळीबार जाता, फारपेट जाता, तशी एका तंदुरी स्टॉलाचेर एका तें नांव आसलें लालू खान म्हणून तो तंदुरी स्टॉल चलोवपी आशिल्लो तो, तेजेर फारपेट केली गुळयांनी. सो हो एक ही एक न्यूज आमी केल्ली आहा, ती तुमकां पळोवपाक मेळटली. सो अश्यो आमच्यो अपडेटेड न्यूज तुमी 7 PM बुलेटिनाक पळोवपाक शकता. थँक्यू गौरीश. तर ह्यो म्हत्वाच्यो अश्यो जशें ताणें म्हणलें की गोंयान मारामारी, खून हे जे प्रकार आसात गुन्यांवाचे ते वाडपाक लागले आनी खंय ना खंय हाचेर नियंत्रण येवपाक जाय. तर आतां आमी आमचे सब एडिटर उशा आनी ताजे कडेन जाणून घेवया आयची म्हत्वाची अपडेट. उशा.
आयज आमी बुदवंत म्हूण एक स्पेशल रिपोर्ट केला. तुमी तो मुजरत पळोवचो, कारण तातूंत जो जाणटो मनीस आसा तो 76 वर्साचो आसा आनी ताका मराठी, इंग्लीश, कोंकणी तशीच संस्कृत भास येता. हो तुमी रिपोर्ट खऱ्यांनीच पळोवचो आनी ताजे कडल्यान जी म्हायती मेळटा ती तुमी घेवची. थँक्यू उषा. तर हो रिपोर्ट जो आसा स्पेशल रिपोर्ट तो आमचे गोमंतक टुडे 7 PM बुलेटिनाचेर पळोवपाक विसरूं नाकात. तर आतां आमी आमचे सब एडिटर उत्तेजा आनी ताचे कडेन जाणून घेवया. उत्तेजा, सांगशील आयची म्हत्वाची अपडेट? आयची म्हत्वाची अपडेट म्हटल्यार बिरेस्तारा काल राती उसरा बड्ड्या दिवचो एक्सिडंट जालो. ह्या एक्सिडंटात वीज कर्मचारी लाटंबारसे उस्पा हांगातलो तो ताका मरण आयलें. सो ताचो जेन्ना अपघात जालो तेन्ना थळाव्या लोकांनी थंयसर 108 कॉल केल्लो. मात दिवचलची जी एम्बुलन्स आसली ती दुसरे कडेन खंय गेल्ली आनी तांकां चोडणाच्यान एम्बुलन्स मागोवची पडली. चोडणाच्यान जी एम्बुलन्स येयली ताका पावपाक थोडो वेळ लागलो म्हणून त्या वीज कर्मचाऱ्याक थंय जाग्यारूच मरण आयलें. आनी दुसरें म्हणल्यार आयची म्हत्वाची बातमी म्हणल्यार RGPन आयज पणजे प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. RGP म्हणल्यार सद्या गोंयान गोंयकारांच्यो जमनी बिगर गोंयकार हे हडप करीत आसात. गळंगुटे आनी कांदोळे अशेच कांय प्रकार आमकां पळोवपाक मेळटा. तेंच्यांनी थंयसर आपल्यो बस्तोय उबारल्यात. मायकल लोबोचो तांकां तेंको आसा असो आरोप RGPचो मनोज परबान असो आरोप RGPच्या मनोज परबान केला. सो हे विशयी तो आपूण मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन चर्चा करतलो आनी तांकां ज्या लोकांची जमनी गेल्या पळय तांकां ते मेळोवन दितलो म्हणून तांणी आश्वासन दिलां. थँक्यू व्हेरी मच उत्तेजा. तर आता आम्ही या आमचे स्टार अँकर संजना अणजुणकर आणि त्याच्या कडल्यान जाणून घेवयाची म्हत्वाची अपडेट. आयज धाकटीशी बातमी आसा ती म्हणल्यार कळंगूट गौरवाडो हांगा वर्ल्ड कप मॅचीचो सट्टो चालू आशिल्लो. तो कळंगूट पुलिसांनी दोगांक ह्या प्रकरणांत अटक केला. तांचे कडल्यान 1.5 लाख मालवत जप्त केला आनी बांगलादेश म्हणजे भारत बांगलादेश मॅची वेळार ही कारवाय पुलिसांनी केल्ली आसा. थँक्यू संजना. तर आता आमी या आमचे सब एडिटर ऐश्वर्या आयची म्हत्वाची अपडेट आमकां सांगशील? आयची म्हत्वाची म्हणजे एक न्यू इश्यू सुरू जाला गोंयान. नावशी मरिना प्रकल्पाक मान्यताय मेळ्ळा. ह्या प्रकल्पाक पयलीं विरोध केल्लो सगळे हितून. सो ह्यो प्रकल्पाची हे आसली ती हितून गेली न्यायालयान आशिल्लो. पण आतां हेका मान्यताय मेळ्ळा. सो सगळे भितर खवदळ मातला. प्लस हे ताका लागून काँग्रेस फुडारी विर्यातो हांणी हेका ओपोज केला आनी ताणें सांगलां कितें की आपूण लोकां वांगडाच आसतलो आनी लोकांचें जें मत आसतलें ताका आपूण तेंको दितलो अशें सांगलां. तर आता आमी आमचे ब्रेकिंग गर्ल रती कडेन आनी जाणून घेवया आयज दिसभराच्यो ज्यो ब्रेकिंग्स गेल्यो त्यो खंयच्यो आशिल्ल्यो. पयली म्हत्वाची अपडेट म्हटल्यार काल राती मडगांव ओल्ड मार्केटान फायरींग जाल्ली. तर आतां अश्यो घटना पयलीं भायल्या स्टेटींनी आयकपाक येताल्यो पण आतां गोंयान जावपाक लागल्या. दिसाच्योय बीन अश्यो बऱ्योचश्यो घटना जाल्यात गोंयान, पण आतां रातचें हें जालां. हो जो मनीस आसलो तो लास्ट इयर खंय किंग मोमो आशिल्लो आनी हाच्या विरुद्ध आतां गुन्हा नोंद जाला. पण अश्यो घटना जर गोंयान जावपाक लागल्या म्हटल्यार ही खूब चिंतेची बाब आसा. आनी दुसरी बातमी म्हटल्यार एक मोटरसायकल चोर ताका फोंड्या हांगा पुलिसांनी अरेस्ट केला. ताजे कडल्यान मोटरसायकलूय रिकवर जाल्या. तर अश्योच आमी ब्रेकिंग तुमच्या पर्यंत बेगीतल्या बेगीन पावोवपाक ट्राय करतातूच. आनी आमच्या तुमी सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करात. आमच्या यूट्यूब चॅनलाक तुमी सबस्क्रायब करात. यूट्यूब चॅनलाचेर आमी नवरात्रीच्या निमतान बरे बरे व्हिडियोज घालता, बरे म्हणजे बायलांच्या रिलेटेड. आतां आज आमी एक स्पेशल व्हिडियो केला तो म्हटल्यार मिस डेफ इंडिया 2023चो. हो आमचो खाशेलो व्हिडियो तुमी पळोवपाक विसरूं नाकात. आतांच वचून आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर तुमी हो व्हिडियो पळोवचो. आनी अशेंच तुमच्या पर्यंत आमी बेगीतल्या बेगीन अपडेट सगळ्यो पावोवपाक ट्राय करतातूच. तर आतां दैनीक गोमंतक हो वॉट्सॅप चॅनलाचेरूय आसा आनी आमचो वॉट्सॅप चॅनल तुमी जरूर फॉलो करात. आमच्या हो न्यूज रूम लायव्ह अपडेट तुमी सांजेचे 4:30 ते 5 मेरेन पळोवपाक विसरूं नाकात. दैनीक गोमंतक वेबसायटीकूय परत तुम्ही विजीट करात आनी पळयत रावात दैनीक गोमंतक. तर गोंयानूच न्ही पुराय देशांत अश्यो ज्यो गुन्यांवाच्यो घडणुको आसात त्यो वाडपाक लागिल्ल्यो आसा आनी ही खऱ्यांनीच ही खूब चिंतेची गजाल आसा. तर अशाच म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर आमचे गोमंतक टुडे हे 7 PM बुलेटिन पळोवपाक विसरूं नाकात. कॅमेरामॅन नितीन सयत दिप्ती.